Welcome back to In Goa News. Traders Association President Jitendra Palari alleged that harassment of traders by the Mapsa Municipal Council is continuing and expressed regret over the decision to withdraw their strike. नमस्कार. हांव म्हापशा मर्चंट असोसिएशनाचो अध्यक्ष जितेंद्र नारायण फळारी. फाटीं आमी न्ही म्हापसा मर्चंट असोसिएशन एक विशय घेतलेलो की सॅनिटायझेशनाचो आनी त्या विशयाक आमी मागीर जोशवा सराक हे करून मेळोन परत सीएमाक मेळोन बी आमी तेजेर एक मदली वाट कशी काडून आमी तो रेट आसा पळय ती ₹4 पर स्क्वेअर मिटर धरची अशें म्हणून आमी हें करून सगळे ते आमी म्हणजे आमी विश्वास दवरलो आमी आनी मुन्सिपालिटीचेर विश्वास धरून आमी तो बंद बी फाटीं घेतलोलो. पूण म्हाका आतां खंय तरी हें दिसता की ते हें करून बंद फाटीं घेवन हांवें ती एज अ अध्यक्ष म्हणून हांवें ती चूक केली कशी. म्हणजे कशें जाता आतां अध्यक्ष हांव म्हणटा कोणी जबाबदारी म्हाजेर येता. सो हांव हे सगळ्या म्हापशेकारां कडेन माफी मागता की हांव खंय तरी कमी पडलो म्हणून. आनी दुसरें कशें आसा हांवें मुन्सिपालिटीचेर विश्वास दवरलो की हे सगळे जाण सारके आपलें काम करून सगळ्या म्हापशेकारांक आनी सगळ्या बाजारकारांक आमकां ₹4 रेट धरून ते न्याय दितले म्हणून. म्हटल्यार म्हाज्या नजरेन अशें येयलें की कितकेशेच म्हाजे बांदव म्हणजे मार्केटा भायले वचून जे वेपारी आहात तेंची दुकानां आसा ते म्हाका येवन मेळोंक लागले आनी तेंच्यांनी म्हाका सांगलें बरेचशे जाणांनी की मुन्सिपालिटी जे कितें तेंच्यांनी पयशे भरल्या पळय एक्स्ट्रा ते तांकां सांगतात की ना तुमचें तें सारकेंच आसा सारकेंच भरल्या अशें म्हणून म्हाका कितकेशेच लोकांनी सांगलें. सो अशें जेन्ना म्हाका आयकोंक येयलें तेन्ना म्हाका खंय तरी चुकलें की जेन्ना आमी तो संप फाटीं घेतलो पळय तो हांवें एक म्हणजे हांवूच म्हणटा की आमी एज अ टीम वचून MMA टीम आनी एज अ अध्यक्ष म्हणटकूच म्हाजी जबाबदारी जाता ती. सो म्हाज्या कडसून एक ती चूक जाली कशी. आनी हो आतां हांव परत आतां व्हिडिओ करपाचो कारण म्हणजे कितें आसा की म्हाका म्हाजे कुशीसान म्हाका खंय तरी दिसलें की बाबा हे जे कितें म्हापशान चल्लां पळय ते सामकें बरें चलोंक ना आनी हे सारकें वायट चल्लां कशें. आतां जो आमी विशय आतां दुसरो आमचो आसा की आमचें लीज एग्रीमेंट आमचें रिन्यू करूंक जाय. आतां त्या दिसा आमच्या नजरेक येयलें की आमचो एक वेपारी बंधू नाशनोडकर ज्युवेलर्स ताका ऑलमोस्ट ₹3 लाख आसा 3 लाख समथींग भर म्हणून सांगलां लीज एग्रीमेंट करता जाल्यार. परत हांव म्हाजो लीज एग्रीमेंटाचो हे उरलेलो तो हांव म्हटलें केस स्टडी करपाक हांव मुन्सिपालिटीन आयजूच गेल्लो. आयज 11 तारीख 11 ऑगस्ट 2025 हांव आयजूच मुन्सिपालिटीन गेल्लो. थंयसर हांव तेंच्या अधिकाऱ्यांक मेळ्ळो आनी तेंच्यांनी अक्षरशः म्हाका न्ही वीथ GST ऑलमोस्ट म्हाका 7,89,000 समथींग बील दिलें. म्हणजे ऑलमोस्ट 8 लाखाचें म्हाका बील दिलें. ते जेन्ना ड्यूज जेन्ना क्लियर करतलो पळय तेन्नाच म्हाजो लीज एग्रीमेंट जातलो अशें म्हणटात ते. सो म्हाजें हें कशें आसलें की आतां 2015 मेरेन म्हाजो एग्रीमेंट मुन्सिपालिटी कडेन आसा. 2018 म्हाजो सोंपलो आनी 2018 मागीर तेंच्यांनी मुन्सिपालिटीन रिन्यू करूंक ना. हांवें जे डॉक्युमेंट सगळे व्हरून तेंच्या कडेन दिल्ले बरोबर. आतां हांवें डॉक्युमेंट दिला तेंच्यांनी म्हाजो रिन्यू करूंक ना. सो म्हाजी कितें चूक. आनी जे कितें ते इन्क्रिमेंट आसा पळय 5% 10% ते आमी सगळे ते पर्संटेज इन्क्रीज करूनच तांकां मुन्सिपालिटीक पे करता. अशें ना की आमी एकूच रेट धरल्या म्हणून. एवरी इयर ते सिस्टमान तेंची ऑटोमॅटीक रेट इन्क्रीज जाता आनी ती आमी ऑलरेडी पे करता. आनी ह्या वर्साचे पसून हांवें 2025 ते 26 मेरेन म्हणजे आतां फायनान्शियल इयर आसा 2025 ते 26 ते हांवें ऑलरेडी म्हाजे फूल इयरली पे केल्लेले आसा आनी त्या रिसिटीचेर म्हाजे एरर्स बी कांयच ना. आनी आतां हेंच्यांनी लीज एग्रीमेंट जर तुका रिन्यू करूंक जाय जाल्यार 8 लाख भर म्हणटा. जाल्यार हो आतां खंयचो न्याय हे हो आमच्या सगळ्या वेपाऱ्यांचेर हो अन्याय जातलो. सो हांव हे व्हिडिओ कित्याक केलो हे सगळे म्हज्या वेपाऱ्यांक हे सगळे म्हज्या वेपारी भावांक हो विशय कळोवंक जाय आनी हे अशें मुन्सिपालिटीन हे अशें आमकां हें करपाचें ठरयलां. हे जेन्ना म्हाज्या नजरेक येयलें आयज न्हू हांव आयजूच तुमच्या कडेन शेअर करता. ओके. देव बरें करूं.